Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, आम्ही पहिले घेऊया ते म्हणजे एम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर, कॉलिंग अटेन्शन जेन्ना आम्ही घेतलेले तेन्ना कॉलिंग अटेन्शनान खूबशे अनएम्प्लॉयमेंटाचेर जो विचार आसले हे प्रत्येक हांगातल्या आमदारांनी मांडले आनी तशेंच आमच्या मिनिस्टरान आनी चीफ मिनिस्टरान अशें सांगलें की जो विचार जे मांडलेले आसा की अनएम्प्लॉयमेंट आसा म्हणून जावं हो रिपोर्टान येयल्ले आसा म्हणून ते हांगा सांगलें की ना म्हणून. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया हो जो रिपोर्ट आसा हो कोण प्रिपेर करता. हो मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन हे करता आनी हे कोणाचे हे वयल्या इंजिनाचे जे डबल इंजिन म्हणटा पळय तेंचे. आनी हो रिपोर्ट जो आसा तो पिरियोडीक लेबर फोर्स सर्वे जो डिसायड करता की कितले एम्प्लॉयमेंट जाय, कितले अनएम्प्लॉयमेंट आसा, कितले भुरग्यांक कितले लेबर आसा. सो हे सगळे जे आसा हो रिपोर्टान घातलेले आसा. आनी आतां आमी पळोवया की आमी टोटल एनालायसीस केल्लें आसा की कितले अनएम्प्लॉयमेंट आनी हो जो फिगर घेवनूच आमी हे सांगतले. सो मातशें मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें. अनएम्प्लॉयमेंट रेट एज वायज 15 to 29 years male 13.2%, female 31%. 15 to 59 years male 5.5%, female 17.3%. All ages male 5.2%, female 16.7%. इतले जे डेटा एज पर डेटा सांगलेले आसा. स्पीकर सर, फुडें या. Employment rate education wise in rural and urban areas. Rural male graduate or above 11.9%, secondary 10.9%. Rural female graduate or above 26.9%, secondary 23.08%. Rural male graduate or above 7.0%, secondary and above 4.6%. Urban female 30 graduate or above 30.4% and secondary and above 2.3%. Speaker sir, हो डेटा इतले सांगता की कॅटेगरी वायज आमी ब्रेकअप दिल्लो आसा आनी इतलेच सांगता की जो अनएम्प्लॉयमेंट रेशो आसा तो गोंयान हाय आसा. आनी ह्या डेटा वायज जो ग्रुप आमी टोटल एज ग्रुप आमी पळयले नाल्यार गोंय जे आसा ते राज्य म्हणून आमी नंबर 1 आसा 8.5% आसा. आनी समज युनियन टेरिटरी ऍड केली नाल्यार लक्षद्वीप जो आसा तो 11.9% आसा, अंडमान 11.8% आसा. सो हे सगळे पळोवंक गेले नाल्यार आमी तिसऱ्या नंबराचेर आसा. स्पीकर सर, जे मिनिस्टरान त्या दिसा सांगले की हो जो डेटा आसा हो फेक आसा म्हणून हांव तांकां विचारपाक सोदता की हे वयले इंजिन जे आसा हे डबल इंजिन म्हणटा ते डबल इंजिन चलता सारकें. तुम्ही तुमच्या डबल इंजिनाक एक्सपोज करता कारण हो जो डेटा आसा हो ह्या डबल इंजिनानूच दिल्लो आसा. हो आमचो डेटा न्हू. सो मातशें मिनिस्टरान ह्या डेटाचेर लक्ष घालचें. स्पीकर सर, आतां पळोवया गोवा लेबर डिपार्टमेंट जो आसा तेजो डेटा. As on 30/06/2025, total employees registered on employment exchange 1,74,562. तितूंतले प्रिझ्युमिंग स्टडीज जे आतां सद्याक शिकता 21,381. ऑलरेडी एम्प्लॉयड आसा 57,537. अदर एम्प्लॉयड इन प्रायव्हेट सेक्टर्स नॉट अपलोडेड. अजून पर्यंत हे अपलोड केल्ले ना. आतां हेजोय म्हाका दिसता उत्तर जे आसा ते मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज म्हणटा एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट रेट कॅनॉट बी असर्टन. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया हेजो मिनींग असो जालो की 95,644 अनएम्प्लॉयड आसा. हो क्लियर कट हितून दाखयता. सो हो जो डेटा आसा हो तुमचे कडल्यान घेतलेलो आसा. सो हेजे एक्सप्लेनेशन जे आसा ते मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, स्टेटीन 2,908 प्रायव्हेट ऑर्गनायझेशन आसा. तितूंतले 1,39,615 प्रायव्हेट एम्प्लॉईज आसा. आतां दाजी बाबान म्हटलें की गोंयकारांक जे आसा ते काम मेळना, आमी वयता थंय ते आमकां मेळना म्हणून. आनी जे तेंचे HR आसा, मॅनेजमेंट आसा ते भायले आसल्या कारणान आमच्या गोंयकारांक घेयना. आनी स्पीकर जर तेकाच लागून आमी मागलेली की एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आसपाक जाय आनी तेकाच लागून एक टास्क फोर्स जो आसा तो डिप्लॉय केलो आनी तो टास्क फोर्स ऑपरेशनाक हाडलो. आतां तो टास्क फोर्सान केलें कितें, जावं ऑपरेशन जालां काय चलता कितें आसा हेजो जो उत्तर आसा हो मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. आनी हेका लागून जी लेबर पॉलिसी जावं एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आसा ही कितें आसा
आनी हेज्या पयलूय आमी हो डिमांड घातलेलो की 80% जो प्रायवेट सेक्टर जॉब्स आसा हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिवचो. आमी थोडे दीस पयलू शुक्रार दीस पयलें की मुखेलमंत्र्यान जे डेफिनेशन आसा जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हे आपणानूच वाचून सांगले आनी त्या डेफिनेशना अनुसार की जो नीज गोंयकार आसा तेका हे जॉब मेळपाचे हो डिमांड आमी प्रत्येक वेळा घालता. आनी प्रायवेट सेक्टरान आयज कितलेशे सभाघरान आसा आमदार आसा ते म्हणटा की गोंयकारांक मेळोंक जाय आमच्या भुरग्यांक मेळना. सो हांव तेंचे त्या दिसा सगळे ओगी आहले. हांव तेंचे कडेन मागता की तुमी हो डिमांड घालचो. कारण कितें आसा हे फुडें अशेंच चल्लें नाल्यार आमकां गोंयकारांक कामाक मेळपाची ना ही सगळी भायल्यान वयतली. सो हांव मागता आमचे जॉब्स आमकां जाय. स्पीकर सर आमी पळयता की हो जो डिमांड खूब गरजेचो आसा हो मिनिस्टरान मातसो आयकून घेवचो आनी हेजेर कितें आसा तें क्लियरिफिकेशन दिवचें. स्पीकर सर आतां आमी फुडें या. फुडलो जो डिपार्टमेंट आसा तो लेबर. आता लेबर म्हटल्यार पयलू आमकां दिसता लेबर जे रस्त्यार आसता ते. आता तुम्ही पळयता की आमच्या सांगेंद्रे मतदारसंघात गोवा वेल्या हांगा कितलेशे लेबर भरलेले आसता मार्केटान आनी झुंडी पडटा 100-200-300 लेबर सकाळी फुडें आसता. तशेंच तुमी म्हापसा पळयतले तुमी पळयता म्हापसा मार्केटान हजारांनी लेबर रस्त्यारूच आसता आनी डिस्टर्बन्स करता फूल. तशेंच आमी पर्वरी पळयता हांगा पर्वरी हो जो मार्केट आसा थंय पळयता थंय सेम आसा. सो प्रत्येक कडेन स्पीकर सर अशें लेबर आसा आनी ते लेबर स्पीकर सर जे आसा ते आयज तांकां कितें जाला तांकां गोंय जे आसा ते दुबय जाला. कित्याक ते आमी समज कोणूय गेलो एक लेबर हाडपाक नाल्यार तांकां कितें करता स्पीकर सर ते रेटी ज्यो आसा ते तोंडान येता ते रेटी सांगता. आयज अशी जाल्या तेंची रेट जी आसा ती मिनिमम 900 रुपयाच्यान सुरवात जाता. ती 900 रुपयाचेर 1000-1500 त्याचे वयर पासून केन्ना केन्ना पावता. सो आतां स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा ह्या जो लेबर आसा तांकां रजिस्ट्रेशन सारकें ना तेंचो जो कंट्रोल आसा तो सारको ना आनी सीएमाचे एज पर जो सीएमाचो स्टेटमेंट रिसंट सीएमान स्टेटमेंट केल्लो की 98% जे क्रायम एक्टिविटीज जाता ते हे लेबरांक थ्रू जाता जो मायग्रंट लेबर जे येता तांकां लागून जाता. आतां ह्या बद्दल आयज मिनिस्टरान एक क्लियरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा आनी सांगपाची गरज आसा की ह्या लेबर समज जाय तितलो चार्जीस करीत रावलो नाल्यार ताका फिक्स रेट ही फिक्स करपाक जाय. ही लेबर डिपार्टमेंटान फिक्स करपाची गरज आसा. आनी व्हेरिफिकेशन जे सीएमान सांगलें की व्हेरिफिकेशन आपूण सेल घालतलो आमी डिमांड केल्लो व्हेरिफिकेशन सेलाचो तो केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंटेशन जातलें हे मातशें आयज क्लियरिफिकेशन दिवपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता द गोवा इंटरस्टेट मायग्रंट वर्क्समॅन रेग्युलेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड कंडिशन ऑफ सर्विसीस रुल्स 1982 आसा. तितूंतले थोडे प्रोविजन्स आसा ते सारके कंप्लाय जायना. हांव मुद्दम सांगता की त्या दिसा पासून हांवें सीएमाक सांगलेलें की हे जे हें आसा तेजी इम्प्लिमेंटेशन जावना. हांव रेग्युलेशन सांगता. रेग्युलेशन 21, 22, 23, 24 अशें म्हणटा की मायग्रंट लेबर जे आसा तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरा वांगडा रजिस्ट्रेशन जावपाक जाय. मागीर कितें आसा की तेंचो रिटर्न जो आसा रिटर्न फेअर म्हटल्यार जेन्ना ते तांकां धाडटा तो फेअर जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा कॉन्ट्रॅक्टरान दिवपाक जाय. मागीर रिटर्न रिपोर्ट म्हटल्यार ते पावले काय ना हेजो रिपोर्टूय जो आसा तो दिवपाक जाय. पासबूक आसा पासबुकाची जे कॉपी आसा ती तांकां दिवपाक जाय. सो अशें सगळे जे हे पॉयंट्स आसा ह्या एक्टान आसा. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हो जो एक्ट आसा हो इम्प्लिमेंट करचो. हितून कितलीशी रेग्युलेशन्स आसा आनी जी आयज अजून पर्यंत जाल्ली ना. हांवें त्या दिसा सीएमाकूय मागलेलें बट तेणेन सांगलें की आपूण पळयता करता म्हणून. आनी प्रत्येक जे असेंब्ली विधानसभेन आमकां हेच आश्वासन मेळटा आमी करता म्हणून बट अजून पर्यंत ते जाल्लें ना. केन्ना पर्यंत जातलें हे आमकां मिनिस्टरान जाप दिवपाक जाय. स्पीकर सर आमी हालींच पळयलें की खुबशे रिक्रुटमेंट चालू आसा आनी रिक्रुटमेंट चालू आसतना कितल्यो व्हडल्यो ज्यो कंपनी आसा त्यो भायर आपणाचे एडवर्टिजमेंट करता. आतां भायर केल्ल्या कारणान आमच्या गोंयकारांक काय खबर आसना. जॉब जे आसा आयज कितलेशे जाण गोंयकार बेकार आसा एज पर द रिपोर्ट. आनी जेन्ना आमी पळयलें एक जो इंडिको रेमेडीज लिमिटेड ही कंपनीन असोच जो जॉब आसा तो भायर घातलो जे भायल्या स्टेटीन आउट केलो. सो आमी तेन्ना गेले आमी प्रोटेस्ट केलो आमच्या पक्षान प्रोटेस्ट केलो आनी ते जे कंपनी आसा त्या कंपनीच्या मॅनेजमेंटाक वचून मेळले आनी तांकां आमी डायरेक्ट वॉर्निंग दिली की बाबा हें जावपाक जायना. पण हेज्या पयलूय हो इश्यू जाल्लो तेन्ना एक मदीं तांकां वॉर्निंग पावल्ली पण आतां परत सेम चालू आसा. तशीच आनी एक कंपनी आसा एनक्यूब एथिकल प्रायवेट लिमिटेड. आतां हांकां पासून स्पीकर सर एक्झिस्टिंग सेक्शन 7 ऑफ एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कंपल्सरी नोटिफिकेशन वेकन्सी एक्ट 1959 हेज्या पयलूय हेंच्यांनी अशेंच केल्लें. सो हेज्या अंडर तांकां फायन जी आसा ती खूब कमी आसा. ही फायन वाडोवची हे अमेंडमेंट करचे आनी 5 लाख सुमार करचे आनी समज जायना परत ते रिपीट करता जाल्यार ते 10 लाख करचे. कित्याक तांकां स्ट्रिक्टनेस येवपाक जाय. कित्याक एवरी टायम समज आमचे गोंयकार शिकता तांकां कामूच मेळना तांकांय भायर वयचें पडटा नाल्यार कशें जातलें.
सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे जे आसा हे मुद्दम तुमी करून घेवचें. स्पीकर सर, आमी डिपार्टमेंट पळयता आनी प्रत्येक वेळा आमी डिमांड घातलो की गोंयकार आनी भायले नॉन गोवन कितले आसा ह्या इंडस्ट्रीन कितले आसा हेजो डेटा आमकां दिवचो म्हणून. पण अजून पर्यंत हो डेटा जो आसा तो अजून पर्यंत आमकां मेळिल्लो ना. हांव मुद्दम मिनिस्टरा कडेन मागता की हेजो डेटा तुमी केन्ना आउट करतले, कित्याक हेच्या पयलू 6 म्हयन्यांनी तो डेटा आउट जातलो म्हणून सांगलेले, पण अजून पर्यंत हो डेटा आउट जाल्लो ना. आनी हेका लागून आमकां एक नवीन पॉलिसी जाय जो सरकारा कडेन प्रत्येक वेळा आमी डिमांड करता, मात तीय अजून पर्यंत जाल्ली ना. स्पीकर सर, आता आमी या दुसरे डिपार्टमेंटा कडेन, तो म्हणजे रेव्हेन्यू. आता हांव पयलू म्हणजे आमचो जो डायनेमीक मिनिस्टर आसा ताका खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. कारण कितें आसा, कित्याक तेणेन जो लाला की बस्ती म्हणून जी बस्ती आसली ती जेन्ना आमी तांकां सांगलें आनी तांकां डिमांड केलो की हेजेर एक्शन जावपाक जाय, तेंच्यांनी ताबडतोब हेजेर एक्शन घेतली आनी ती डेमोलिशन हाडली. सो पयलू तांकां देव बरें करूं, कित्याक अशें जी इनलिगलिटी आसा तेजेर एक्शन घेतली म्हणून. तशेंच आनी एक जे एमेंडमेंट जे आमी डिमांड केल्ले, हांवें डिमांड केल्लें एसेंब्लीन, कित्याक आयज आमचे शेतकार जे खाजन शेती आसा थंय खुबसो तांकां त्रास जातालो की रेजिस्टर करपाक टेंडन्सी एक्टा अंडर. सो थंयूय तांच्यांनी फॉर्म 3 जे अपडेशन आसा ते टायमली जावपाक जाय, कित्याक कितें जातालें मॅनेजमेंट जे आसा ते करपाक दिनासले टेंडन्सी जे एसोसिएशन आसा ती. सो तेंचे कडेनूच उरताले आनी ते एड जायनासले. वोटींग रायट जो आसा तो एड जायनासलो. तो आमच्या मिनिस्टरान तो एमेंडमेंट हाडून ते एक्ट एमेंडमेंट हाडून ते एड केल्ले आसा. सो तांकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणून सोदता, कित्याक असली जो कायदे आसा जे शेतकारांक बरे पडटले ते जावपाक जाय. स्पीकर सर, आता आमी येवया रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन. आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान जी कामां जावपाक जाय म्हटल्यार लँड हो खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी इनलिगल जे कन्स्ट्रक्शन जे गव्हर्मेंट हितून जाला जो गव्हर्मेंट हितून जाता तेजेर कायदो आनी एक्शन जावपाक जाय. आनी हांगा खुबशे अशे कायदे पयलींच्यान आसा जे हे गव्हर्मेंट लँड आसा ते प्रोटेक्ट करपाक. हांव तुमकां वाचून दाखयता. सेक्शन 4, 5 and 6 of the Goa Land Prohibition of Construction Act 1995. Section 4, restriction on construction of certain lands. Government lender समज construction जालें नाल्यार तेजेर एक्शन घेवंक मेळटा. सेक्शन 5 penalties 3 months imprisonment आसा. सेक्शन 6 power to remove unauthorized construction. स्पीकर सर, मागीर सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट आसा ऑफ 2010 जितून गव्हर्मेंट लँड जो आसा तो विकपाक मेळना. स्पीकर सर, तशेंच चीफ सेक्रेटरी संजीव श्रीवास्तव हेजी एफिडेविट आसा डेटेड 23/07/2011 आनी ते एफिडेविट क्लियर आसा की आमी ह्या जे अशें कोणान एन्क्रोचमेंट केल्ले आसा तेंचेर आमी एक्शन घेतले एज पर लॉ. आनी जो लँड आसा तो रिस्टोर करतले टू द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, हें जालें हो एक प्रश्न आसा, कित्याक कारण अशें हांव तुमकां एक आतां उदाहरण दितलो. स्पीकर सर, कायदो सुप्रीम कोर्टाचो आसा, चीफ सेक्रेटरीन एफिडेविट दिल्ली आसा, पण गव्हर्मेंटाचे लँडान हें कितें चल्लां तें तुमकां सांगता. कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा हे चिंबेल गांवांत. आतां चिंबेल गांवांत गव्हर्मेंट जो जागो आसा थंय स्लम जाल्या. आतां थंय स्लम जाली ती जाली, कोणाक जागे हाडयले ते हाडून आयज ते जागे ट्रान्सफर जाता. हांव मुद्दम थोडी नांवां सांगता. अहमद मुल्ला हेणेन जो जागो आसा तो विकला, जो ट्रान्सफर केला मेहबूब देवगिरी हो 4 लाखान ट्रान्सफर केला. जतवान मेंगिनी एका हेणेन ट्रान्सफर केला दस्तरगी एका 5 लाखान. नूर अहमदान खलील वालकर एका ट्रान्सफर केला 2,25,000. दस्तगीर हेणेन ट्रान्सफर केला लता खरागुप्पी एका 6 लाखान. मोहम्मद दगरी हेणेन ट्रान्सफर केला रफीक फरांदी 3 लाखान. रोमावा मेहबूनी हेणेन हेजो जो परचेस केला तो 6 लाखान. हमीदा शिगांव हेणेन ट्रान्सफर केला शाहबिरा एका 11 लाखान. म्हटल्यार ती रेट आसा ती वाडली. आनी यहूब हेणेन ट्रान्सफर केला अफसाना धाकानी हेणेन 7,20,000. स्पीकर सर, हे कितलो व्हडलो स्कॅम. जो जागो जो आसा हो जागो पयलू म्हणजे गव्हर्मेंट सरकाराचो जागो कोणान एन्क्रोच केल्लो आसा ते आपूण जावन आपूण ओनर म्हणटा. आनी मागीर कितें करता स्पीकर सर, ते एग्रीमेंट मारता आनी ते एग्रीमेंट मारून नोटरी करता आनी ते सबमीट करता. हांवें हें तुमकां टेबल करता ही ज्यो तेंच्यांनी नोटरी एग्रीमेंट मारलेले आसा आनी हे तो जागो गव्हर्मेंटान एन्क्रोच करून ताणें विकलो. सो हो जागो जो आसा हे क्लियर कट डॉक्युमेंटेशन आसा. हेंचेर एक्शन जातली काय ना मातशें मिनिस्टरान आपणाचो क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, हें अशें दिसून येता की हो जो स्कॅम आसा हो येदो व्हडलो स्कॅम जाल्ला तो
ग्रेट लँड स्कॅम ऑफ चिंबेल असो आमी डिनोट करता, कित्याक हें चालूच आसा. आनी म्हाका तरी दिसता की आमचो डायनामीक मिनिस्टर जो आसा तो हेजेर एक्शन जरूर घेतलो. स्पीकर सर, आता आमी पळोवया ज्यो केसीस पेंडींग उरलेल्यो आसा, ज्यो मुणकारेल रायट जावं टेंडन्सीच्यो. हांव पयलू म्हणजे देव बरें करून म्हणून सोदता मिनिस्टराक की तेंचें लक्ष लावन, कित्याक हांवें पासून थोड्यो ज्यो केसीस आसा त्यो तेंचे कडेन पावयल्ल्यो, ते लक्ष लावन जाता तितल्यो क्लियर करता. पूण बाकीच्यो ज्यो आसा त्यो हांव रीड करून दाखयता. मुणकारेल केसीस मोर दॅन 5 years, तिसवाडी आनी बार्देस. तिसवाडी 40 आसा, बार्देस आसा 64. मुणकारेल केसीस मोर दॅन 10 years, तिसवाडी आसा 55, बार्देस आसा 30. टेंडन्सी केसीस मोर दॅन 5 years, तिसवाडी आसा 33, बार्देस आसा 110. टेंडन्सी केसीस मोर दॅन 10 years, तिसवाडी आसा 60 आनी बार्देस आसा 70. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन जाता तितले बेगीन म्हटल्यार फुडल्या 3 म्हयन्या भितर तरी जाता इतल्यो केसी आसा त्यो क्लियर करच्यो आनी तुमच्या नांवान ते लावन घेवचे की तुमी ह्यो ज्यो सगळ्यो मुणकारेल आनी जो टेंडन्सी केसीस आसा क्लियर केल्ल्यो आसा म्हणून. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमच्या सानांद्रे मतदारसंघान एक स्लम एरिया म्हटल्यार इल्लोसो जो इनलिगल सेंटीज ह्यो जाल्ल्यो आसा आनी 23 सेंटीज ज्यो आसा तांकां सर्वे नंबर 45/1 कुरका विलेज पंचायत, ह्या विलेज पंचायती अंडर हें जाला. आनी हांवें हेजी रिटर्न कंप्लेन जी आसा ती 079/2022 ह्या तारखेक दिल्ली, जो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा ताका. पण अजून पर्यंत आता 2 वर्सां जाली, अजून पर्यंत 3 वर्सां जाली, अजून पर्यंत हेजेर एक्शन जावना. आनी म्हाका रिप्लाय येयले त्या प्रमाणे नो डेमोलिशन ऑर्डर इज बीन इश्यूड ऑल टू दीस प्रिमायसीस. आता कितें जाला स्पीकर सर, हो जो आसा एवरी टायम हो इश्यू काडीत आसा, हो मिलिटरी कॅम्पाच्या सायडीकूच आसा. हांव नोको कित्याक लागून डेमोलिशन जायना. एज पर द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 अगेन्स्ट हे डेमोलिशन जावपाची गरज आसा आनी हेका सेक्शन 33 लागता. सो हे करूं ना. स्पीकर सर, म्हाका मिनिस्टरा कडेन एश्युरन्स जाय की ताबडतोब हेजेर एक्शन जातलें आनी डेमोलिशन जातलें. हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, सो अजून पर्यंत जाल्लें ना, रोड सायड आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इनलिगल एन्क्रोचमेंट इन कोमुलदाद लँड हें चालूच आसा. उदो दोतोरान जो कार्लोस तेणेनूय सांगलें की अशें एन्क्रोचमेंट जाता म्हणून, आनी हे आमच्या मतदारसंघानूय हालींच चालू केला. परत एक 1.5 वर्स पयलू असोच इश्यू जाल्लो आनी हांव विधानसभेनूय काडलो. आमच्या मंडूर गांवांत, मंडूर कोमुलदाद ऑफ मंडूर लागता, त्या मंडुराचो जो सर्वे नंबर 58/1 हांगा एक टेनंट प्रॉपर्टी आसा. म्हटल्यार जो कोमुलदायचो आसा तो टेनंट आसा आत्माराम नायक म्हणून. हांगा इनलिगल ट्री कटींग जाली 1.5 वर्स पयलू. हांवें कंप्लेन केलें, हांव गेलो थंय स्वता, हांवें हाडयलें, एन्क्रोचमेंट ट्राय केलें, प्लस उजो पेटयलो आनी ते क्लिनींग करपाक लागले आनी म्हणपाक लागले की ही आपणाची प्रॉपर्टी म्हणून. जेन्ना हांव गेलो तेन्ना ते पावले सगळे कोण येयल्ले ते आपूण म्हणले आमी ओनर म्हणून. जेन्ना सर्वे आमी चॅक केलो, सर्वेर आपयलो, मामलेदाराक जावं तलाटी येयले, सगळ्यांनी चॅक करून पळयत जाल्यार ही कोमुलदाद लँड लागताली, टेनेंटेड प्रॉपर्टी. आतां स्पीकर जर परत एकदा आतां ह्या वर्सा हालींच एक 8 दीस पयलू सेम जालें, तेंच्यांनी थंय काडले आनी JCB घातली आनी कंपाऊंड वॉल मारपाचो प्रयास केलो. स्पीकर जर अशें समज जालें नाल्यार कोमुलदाची ज्यो प्रॉपर्टी आसा त्यो एन्क्रोच जायत रावतल्यो आनी थंय तेणेन कंप्लेन केली. सो हेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान नियंत्रण हाडपाची गरज आसा आनी ते कोण करता तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. आमचो तलाटी येवन थंय इन्स्पेक्शन करून गेल्लो आसा, रिपोर्ट दिल्लो आसा, पंचायतीन रिपोर्ट दिल्लो आसा ती कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा आनी थंय अशें घडलां म्हणून. सो मिनिस्टरान हेजेरूय क्लॅरिफिकेशन मातशें दिवचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की गोंयभरान व्हडली कन्स्ट्रक्शन जी आसा ती दोंगरार जाता आनी दोंगरार जाल्ले कारणान ती आमचे नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, नॅचरल कवर आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, ह्या हेजेर कॉन्क्रिटायझेशन जायत आसा. आनी हेका लागून आयज आमी पळयता जेन्ना आमी विलेज पंचायतीन वयता, आमी कंप्लेन घालता, मात पळोवंक गेले जाल्यार थंय सनाद जी आसा जो कलेक्टरान इश्यू केल्ली आसा. आतां ज्यो सनाद कश्यो इश्यू करता, कित्याक थोडे अश्यो आसा ते इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरिया आसा, त्यो थॉमस कमिटी जो फॉरेस्ट डिमार्क केल्ले ते कमिटी अंडर आसा. पण हे कन्वर्जन ऑलरेडी जाल्लें आसा. सो जो तलाटी आसा, तलाटी रिपोर्ट पावयता, कलेक्टर तांकां इश्यू करता. हें कशें जाता, हांव थोड्यो तुमकां रीड करून सांगता. द लँड कन्वर्जन सनाद फॉर सर्वे नंबर 20/1A of Kurka village was issued on 05/10/2011. The land conversion sanad for survey number 20/1B of Kurka village was issued on 20/2/2015. The land conversion sanad for
survey number 53/1, 54, 55 of survey Shiridam village was issued on 20/05/2024. स्पीकर सर, हे इको सेन्सिटिव्ह एरिया जो आसा ह्यो आमकां सेव्ह करपाची गरज आसा आनी अशें समज हे आमचे तलाटी जावं डेप्युटी कलेक्टर अशे इश्यू सनात इश्यू करीत रावले जाल्यार इको सेन्सिटिव्ह एरियात उरची ना आनी हेकाच लागून हांव मागता Sanads are basically issued because there is one is the Mamladar, then it is the ISLR, then Forest Department and TCP. These 4 reports you require before a Sanad is issued. Once you get a no objection from them, then the Sanad is issued. Speaker So these 4 departments. So all these 4 departments are involved in it. स्पीकर सर, हे मुद्दम हांवें कित्याक केला आनी सर्वे नंबर सांगला की ह्या केसीन ते जाल्ले आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे अशें जाला ते तेजेर इन्क्वायरी घेवची. तुमी पळोवचें की एक्झॅक्ट कितें जाला ते. नाही, रिपोर्ट सगळे येयले आसतले न्हू. रिपोर्ट येवन दिगून ते सनाद दिलेले आसतले. Because all these four departments has got to submit a report. I agree with that. But कितें आसा स्टार्ट जी आसा ती सनाद दिता पळय तेजे नंतर मागीर TCPन वयता फायल. Orchard, I am talking about specifically orchard. You need to get all the reports before obtaining a sanad. That's what I am saying. You know, but I mentioned. So they must have obtained all the reports because without the report, without the reports. No, I beg to differ. Without the reports, no sanad has been issued. No, I'll give you the documentation. Yeah, you can give the documentation, but you check on that also. I'll give the documentation. Yeah, please. Speaker sir, थोडे दोन एक 5 मिनिट एक मिनिट येता तुका 1 मिनिटांचो पळय. स्पीकर सर, आता पळोवया आमी लँडलॉक प्रॉपर्टीज जो आसा ताका लागून एक कमिटी फॉर्म केल्ली आनी ती कमिटी आज खूब जाण हांगा उलयता लँडलॉक आमकां वचपाक वाट ना. तशीच आमची हितून 2 आसा. ती कमिटीचो अजून पर्यंत काय 2 वर्सां जाली अजून पर्यंत काय रिपोर्ट आउट जाल्लो ना. सो कितें जालें तें म्हाकाय खबर ना. हांव मुद्दम तुमकां सांगता की आमचो एक बामोलीम विलेज आसा ती ट्रायबल विलेज हें आसा ट्रायबल लोक रावता मोर दॅन 70 सुमार थंय लोक आसा आमचे. सो तांकां अजून पर्यंत ट्रेडिशनल पाथवे म्हणजे पुर्चुगीज एराच्यान तांकां ती हें पाथवे आसा पण अजून पर्यंत तो रोड जाल्लो ना. सो तेजेर मातशें लक्ष दिवपाक. तसोच एक कुर्का आमचो हिंदू क्रिमिटोरियम आसा ती ST एरिया आसा थंय सेम जाला की तांकां जो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा ती पाथवे आसा पूण तो रोड ना. सो हेका लागून जी कमिटी आसा तेजो कमिटीचो अजून पर्यंत रिपोर्ट येयल्लो ना. सो हेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आतां रेव्हेन्यू आतां एक व्हेरी इम्पॉर्टंट हें मातशें मिनिस्टरान आयकून घेवचें. आमी पळयता की रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान जो जी रेजिडेंस सर्टिफिकेट इश्यू करता कास्ट सर्टिफिकेट इश्यू करता डायवर्जन सर्टिफिकेट इश्यू करता मामलेदार इन्कम दिता हेका पयलू चार्ज लागनासले. आतां 1 म्हयनो सुमार जालो आतां चार्जीस स्टार्ट केल्ले आसा. हे बारीक आमचे जे लोक आसा तांकां खूब त्रास जाता. सो हे चार्जीस जे आसा ते कॉस्ट आसा ते बंद करचे. हे फ्री ऑफ कॉस्ट पयलू आसले तशेंच फ्री ऑफ कॉस्ट दिवचे. स्पीकर सर, आमचे आनीक एक इश्यू आसा तो म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी भुरग्यांचे आतां कितें जाता आमचे एरियेन थोडे जाण अशें आसा जेंची बापायचें जें नांव आसा तें एक डिफरंट आसा. हांव मुद्दम तुका एग्जांपल दिता. बापायचें नांव आनी पयलूचें नांव आनी आतांचें नांव डिफरंट आसा. सो तांकां बाकीचे सर्टिफिकेट्स जावं कास्ट सर्टिफिकेट ह्यो मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. सो हांव मुद्दम सांगता तुमकां जे फादराचें नांव फॉर एग्जांपल जो बर्थ डेटीचेर आसा इस्तियाव खालको जे आतांचे जे चेड्याचें नांव आसा तें यशवंत मंगेशकर. सो स्पीकर सर हितून कशें आसा आतां पयलू कितें आसा पयलूचे जे लोक आसले सर्टन एरिया तुमकांय खबर आसतलें ऑस्ट्रेला जावं काकरा जावं आमचे पायान नावशी ही जी एरिया आसा स्पीकर हे 2 पॉयंट म्हाजे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. बेगीन सोंपय. हे हांव सोंपयता. हे स्पीकर सर हे कितें आसा तांकां जे बर्थ डेट आसा पयलूचो तांकां खंयचो तरी लिंक डॉक्युमेंट मागता ते. आतां कितें जालां हेंचे कडेन लिंक डॉक्युमेंट ना. खूब जाणांचो असो इश्यू जाला की तांकां फादर बर्थ सर्टिफिकेट जाय स्कूल लिव्हिंग जाय पॅन कार्ड मागता जावं मॅरेज सर्टिफिकेट मागता गव्हर्मेंट पेन्शन हे थोडे डॉक्युमेंट्स मागता. सो हांव मागता की मिनिस्टरान एक कितें तरी हाडचें जितून 2 जाण विटनस दवरून 2 जाण विटनस जावं तलाटीचो रिपोर्ट घेवन तांकां ते सर्टिफिकेट इश्यू करूंक शकतले. तशेंच स्पीकर जर आनी एक इश्यू जाता तो म्हणजे कास्ट सर्टिफिकेटीन. आतां कास्ट सर्टिफिकेटीन कितें जाता की आमचो समज ST एरिया आसा ST एरियान अशें आसा की डॉक्युमेंटेशन जे 1968चे सर्टिफिकेट मागता जावं तेंचे डॉक्युमेंट्स कितें आसा ते मागता आनी ते ना नाल्यार थंय वचत इश्यू जाता. सो हांव परत एकदां तेच रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की मिनिस्टर समजून घेवंक शकता आनी हें क्लियर करूंक शकता. कित्याक खूब जाणांक त्या दिसा सुभाष बाब म्हणटालो म्हाका की तुमचे हितून कित्याक अटल आसरा जावंक ना. हें कारण आसा कित्याक जे लिंक डॉक्युमेंट आसा ते सारके जायना आनी पयलूची जी नांवां आसा ती आतां तेंच्यान चेंज केल्ली आसा. सो हांव मागता की हेका लागूनय सेम हाडपाचें. आनी स्पीकर सर आनी एकूच मिनीट स्पीकर सर एकूच
बसून या घ्या. स्पीकर बसून घ्या, बसून घ्या. झालं, वेळ झाला. अमेंडमेंट जाय विजय सर, दिस आहे प्लीज